खूब जाणांचे मदें चिंतप येता आनी चर्चा आसा की कोणूय TMCन कित्याक जॉयन जाता. तोच सवाल म्हणटा प्रश्न म्हणटा पळय तो तुमकांय TMC कित्याक आनी कितल्योच पार्टी आसा, तुमी TMC कित्याक चूज केलें? आतां जर पयलीं आमी विचार केलो ना, खास करून जर पर्या मतदारसंघान आमी राणे विरुद्ध मेंटेलिटीचो म्हाजो विचार आनी हांव सोशल मनीस हांव पयलीं BJPक जॉयन जालो कित्याक आनी अल्टरनेटीव नासलें. राणे विरुद्ध एकूच पार्टी आसली ती BJP आसली जी बदल घडोवंक शकता अशें म्हाका दिसलें. पूण BJP वाटेन कितें केलें, आमी 20 वर्सां काम केलें, म्हणून आमच्या सारक्या सामान्य कार्यकर्त्याचो पार्टीन विचार करूंक ना. आनी जेन्ना बेंगालाक सुद्दां इलेक्शन चलतालें न्हू, तेन्ना म्हाका मनानसून दिसतालें की तृणमूल TMC पार्टी आसा ती जिखोंक जाय म्हणून. BJP कित्याक तेंचे जे तरेन दादागिरीचो जो प्रचार आसलो, हायप तेंच्यांनी केल्ली, नाटकां केल्ली, ते दृश्टीन म्हाका दिसतालें की TMC ही पार्टी थंय विन जावंक जाय. कित्याक मनानसून म्हाका दिसतालें ममता दिदी आसा ही सामान्य मनीस आनी आयज संघर्श करून ती मोठी नॅशनल लिडर जाल्या आनी ती म्हाका रोल मॉडेल कशी दिसताली. आनी तेका लागून म्हाकाय जेन्ना ही TMC पार्टी गोंयांत येयली तेन्ना सुरवातीक लोक तेका खुबशे जॉयन जावपाक लागले आनी कांय काळानूच तेणी आपलो परिवार TMC परिवार आसा तो वाडयलो, मोठे मोठे लिडर जॉयन जावपाक लागले आनी म्हाका दिसलें TMC आसा ती खंबीरपणे BJPक म्हणटा ती विरोध करून पर्या मतदारसंघ आसा थंय सुद्दां आमी TMCन जर आमी गेलो जाल्यार बदल घडोवंक शकता अशें म्हाका दिसलें, म्हणून हांव TMCन जॉयन जालो. फाटले ह्या दिसांनी कितल्योच पार्ट्यो आसा, पयलींच्या भशेन 2-3 पार्ट्यो ना, ऑलमोस्ट 6-7 पार्ट्यो जाल्या आनी तितून TMC आसा. फुडलें इलेक्शन पळयत जाल्यार TMCचो प्रस्ताव कसो आहा? म्हाका दिसता TMCक भवितव्य आसा तें बरें आहा, कित्याक तेंचे कडेन प्लान आसा. म्हटल्यार IPAC सारकी संस्था आसा जी टोटल प्लान करता, म्हळ्यार कशें इलेक्शन लडप, फुडें कशें व्हरप. आनी आयज जर आमी विचार केलो 3 म्हयन्यांनी जी पार्टी येदी व्हडली वाडोवंक शकता जाल्यार म्हाका दिसता इलेक्शनाचो काळ येता म्हणसर म्हाका दिसता ती पार्टी म्हणटा ती राज्य म्हणल्यार रुलींग जावंक शकता. आनी आयज तेंच्यांनी युती केल्ली आसा MG कडेन. MGचो वोल्टर सादारण 7-8 मतदारसंघांनी आसा आनी तेका लागून म्हाका दिसता TMCक भवितव्य म्हणटा तें बरें आसा आनी सरकार म्हणटा तें युतीचें TMC आनी MGचें गोंयांत जातलें हेतून दुबाव ना. हाऊ वूड यू कमेंट ऑन दोज स्टेटमेंटाचे हिंगा एंटी पार्टी आनी अशें तशें म्हणटा आनी TMCचें नांव हें बदनाम करूंक सोदता पळय तेजेर रिगार्डींग TMC येयल्या वोट डिवायड करूंक येयल्या, हांकां डिवायड करूंक येयल्या म्हणटा पळय तेजेर. ना पयलीं जर काँग्रेसीचो विचार केलो जाल्यार ऑपोजिशन कशें दिसनासलें 21 वर्सां. कित्याक काँग्रेसीचे 17 आमदार येवन ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी जावं सरकार घडोवंक जाय तें घडोवंक ना. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी जसो विरोध करूंक जाय आसलो तसो करूंक ना तेंच्यांनी. आनी तेंचे आमदार आसा ते BJPन गेले चडशे, आतां 2च आमदार उरल्या. आनी आयज लोकांक दिसता आयज विरोधी पार्टी म्हणटा ती काँग्रेस उरोंक ना. लोकांक जर अल्टरनेट तिसरी पार्टी जर आसत जाल्यार TMC दिसता. कित्याक TMC कडेन आयज मोठे मोठे लिडर आसा. पूण TMC म्हणटा ती आतां मेन पार्टी गोंयांत जातली ती TMC जातली. पर्या मतदारसंघाचेर उलोवया तेन्ना TMCचो प्रभाव कितलो पडोंक शकता पर्या? आतां फाटल्या पर्या मतदारसंघान कशें आहा, फेस इम्पॉर्टंट आसा, फेस प्लस पार्टी. सो गणपत गांवकार फेस आसा. येस, करेक्ट. म्हटल्यार हांव फाटल्या 20 वर्सांच्यान काम करतां सामान्य मनशा खातीर. 70चे वेगळे विशय आसा पळय, बारीक लोकांचे विशय. आयज पर्यंत हांव गरीब म्हळ्यार बारीक लोक आसा तेंच्याच वाटेन रावला. उदाहरणांत जेन्ना सालेरचे इश्यू जाला 2005 तेन्ना सुद्दां हांव सामान्य मनशा बरोबर आसलो. तेज्या उपरांत खुबशीं थंय प्रकरणां जाल्यात, खुबश्यो केसी हांवें म्हणटा त्यो लोकांच्यो फ्री सॉल्व केल्या. उदाहरणांत फाटल्या इलेक्शनान पर्या मतदारसंघान जेन्ना विश्वजीत राणेची मिटींग चलताली तेन्ना आमच्या कांय युवकांनी तांकां प्रश्न विचारलेले मिटिंगेन. मागीर तेंचे खोटी केस घातलेली तेंच्यांनी आनी ती सुद्दां केस हांवें फ्री तेंची चलयली. म्हाका दिसता फाटल्या म्हयन्याक म्हळ्यार फाटल्या म्हयन्याक सोंपल्या ती केस, म्हळ्यार 5 वर्सां चल्ली. त्याच बरोबर आतां IITचो इश्यू जालो. IITच्या इश्यूचेरय हांव म्हणटा तो तेंच्या बरोबर खंबीरपणे तेंच्या फाटीशी उबो रावल्लो आसा आनी प्रत्येक गांवांनी तांकां घेवन मिटिंगी घेवन आमी जागृताय करून आयज IITचें मोठें जेन्ना मुवमेंट जालें तेन्नाच म्हणटा ते थंयतलो जो आमदार दादागिरी करतालो, IIT म्हणटा ती हाडटलोच लोकांक विचारून नासतना
अशें जेन्ना पयलीं तेजो स्टँड आसलो ताका चेंज करचो पडलो आनी सांगचें कडलें सरकाराक की बाबा IIT म्हाका नाका. ओके, आनी एक विशय गांवकाराचें उलयत जाल्यार कॅन गणपत गांवकर चेंज मेक अ चेंज इन पोरये एज फार एज असेंब्ली इलेक्शन्स कित्याक कितलीं वर्सां राणे डायनेस्टी थिंगा चलता, तुमी बदल घडोवंक शकता. गणपत गांवकर एकटो बदल घडोवंक शकना, हां. पूण आयज लोकांक टोटल जे सामान्य लोक आसा तांकां टोटल चेंज जाय. ते चेंज करूंक सोदता न्हू. एकटो चेंज करूंक खंयच्याय मतदारसंघान एकटो चेंज करूंक शकना, लोक चेंज करूंक शकता. लोक आसा. लोकांक सगळ्यांक आयज बदल जाय, चेंज जाय. कित्याक लोक विटल्या हेंची दादागिरी. अशें खऱ्या अर्थान थंय लोकशाही ना न्हू. कित्याक स्वाभिमान मनशाक पयलीं म्हणटा ते स्वाभिमानान सन्मानान आनी अधिकारान जगोंक जाय. हो म्हणटा तो स्वाभिमान सन्मान म्हणटा तो सामान्य मनशाक ना थंय. पूण लोक चेंज सोदता न्हू. म्हणून हांव सामान्य मनीस जो तांकां दिसता की हो आमकां सन्मान दिवंक शकतलो, अधिकार आपलो दिवंक शकतलो, हेका लागून बदल हो घडटलो. हांव एकटो करचो ना, तर आमी सगळे पर्या मतदारसंघात जे मतदार आसात ते बदल घडटले आनी चेंज जातले. लोकांकूय चेंज जावो थिंगा हो लोक जाल्या, चेंजीस जाल्या इतले फाटल्या हितूंतल्यान तेजेर कितें म्हणटा तुमी? ना कशें जर इतलीं वर्सां जर आमी पर्या मतदारसंघाचो जर इतिहास पळयलो न्हू जाल्यार एका विशिश्ट समाजाचे लोक काँग्रेस जावं BJPची तिकेट घेवन लडटा. सामान्य मनीस आयज पर्यंत खंयच्याय बऱ्या पक्षाचे तिकेटीक लडूंक नासलो. हांवें डिमांड केलो पूण म्हाका पक्षान तिकेट दिवंक ना. म्हणून आयज म्हाज्या सारको सामान्य मनीस जो लोकां भितरलो आसा, जेका लोकांचो सपोर्ट आसा, म्हणून बदल घडटलो एक फावटी. पोरये मतदारसंघ उलयत जाल्यार विशय आसा थिंगा हो आमदार म्हणटा पळय तसो आपणेन केल्या सिनियर आनी कितें आसा विशय उरल्या कितें कितें विशय आसा थिंगा? खरें जर आमी जर पर्या मतदारसंघ आसा पळय, गांवांनी तुमी गेले न्हू, मुद्दाम केन्नाय गांवांनी चला. गांवांत कशी परिस्थिती आसा पळय ती तुमकां टीव्हीचेर दाखया मुद्दाम तुमी. गांवांनी या. गांवांत म्हणटा ती लोकांक घरां पळय सामक्यो अश्यो खोपी आसता पळय तश्यो गांवांनी खोपी कशी बारीक घरां आसा. घरांत ते वचपाक वाट ना. आमी एज्युकेशन म्हटलें न्हू, एज्युकेशन दृश्ट्या सुद्दां गांवांत जर गेले आमी खूब फाटीं लोक आसा. एज्युकेशन सारकें ना. लोकांक घरान वचपाक वाट्यो ना. आनी वाट्यो ना. गांवांत म्हणून सांगलें तुमी गांवांत आमच्या भोंवंक जाय. हांव सदांच डेली गांवांत भोंवतां, कळटा. आनी लोक अक्षरशा 95% लोक आसा पळय तेंची परिस्थिती म्हणटा ती सामकी बिकट आसा. तांकां म्हणटा ते म्हयन्याचें जें रेशन आसा पळय म्हणल्यार तांकां जर जगपाचें साधन आसा पळय तें सुद्दां कठीण जाता जगपाक सुद्दां. आमी गांवांत वचोंक जाय. आतां हे हांगातले आमदार कितें करता जे मंत्री आसा ते फक्त गांवांत स्पेसिफीक अशी प्लेस आसा पळय त्या जाग्यार वयता, मिटींग घेता, सगळ्या गांवांत भोंवना ते. मागीर 70ची म्हणटा ते टोटल आमी 70चो विचार केलो पळय गांवांनी कसलेच तरेचें प्लानिंग ना, कसलेच तरेचें रायट ना लोकांक. आनी अक्षरशा परिस्थिती म्हणटा ती गरिबांची गरिबी अक्षरशा फाटीं म्हणटा पळय मागास 70 तालुको तो खरो म्हणटा गांवांत जर आमी गेले न्हू जाल्यार कळटा. पूण अजुनूय तो फाटीं आसा इतलीं वर्सां ते राज्य करून? ऑफकोर्स आसा न्हू. हेंच सांगलें न्ही, हे विशय सगळे आसा. रोज तेंच्यांनी जॉब दिले म्हणटा आपूण. गव्हर्मेंट जॉब तशें दिवंक मेळना पूण ते दिले म्हणटा आपूण. कशें दिले वशिलो मारून दिले, कशें दिले कितें मॅरिट्स लागतात तेका ना लागना तितून हांव वयचो ना. पूण आयज जर आमी 70 जावं पर्या मतदारसंघान गेले तुमी न्हू जाल्यार 90% लोक आसा पळय ते बेकार आसा. 90% मोर देन 90%. तेंच्यांनी कामां कोणाची केल्या? आपले जो कार्यकर्तो आसा त्या कार्यकर्त्याचे एका घरान 4 5 अशी कामां केल्या. हय. जो इन्फ्लुयन्स म्हणल्यार वोटाची इन्फ्लुयन्स करूंक शकता ह्या मनशाची कामां करतात. डेव्हलपमेंटाचे दृश्टीन विकासाचे दृश्टीन विचार करून तेंच्यांनी कामां करूंक ना. मागीर बाबा घराक एक नोकरी कोणाक तरी मेळूंक जाय. जर आमची 70 ओवरऑल डेव्हलपमेंट जातली जाल्यार घराक शिक्षण म्हणटा तें घरांतल्या भुरग्याक सारकें मेळूंक जाय. घरान कोणाक तरी म्हटल्यार अर्निंगाचें साधन मेळूंक जाय. ताका लागून कोणाक तरी घराक एकट्याक नोकरी मेळूंक जाय. हे दृश्टीन ओवरऑल डेव्हलपमेंट खरो विकास सांगचो ते दृश्टीन तेंच्यांनी आयज पर्यंत विचार म्हणटा तो करूंक ना. आयच्या टायमार एक स्टेटमेंट बाय येता जुनियर आनी कडच्यान की कोणूय येवं खंयचेय पार्टी येवं आमी कितें काम केलां तेजेर आमकां खबर आनी आमकां लोक थिंगा डेफिनेटली साथ दितले म्हणून. हेजेर कितें मत आसा तुमचें? म्हणल्यार लोकांची मेंटेलिटी 70 कशी जाल्ली आसा. टोटल 70 म्हणटा ती राणे देता निवडून अशी एक मेंटेलिटी जाल्या. आनी ताका लागून लोकांक कितें भंय दिसता. आतां लोकांक भंय कोणाचो? राणेचो? तेंचो भंय दिसता दोगांयचो. कशें आहा तेंच्या विरोधान जर उलयले, तेंच्या विरोधान जर दुसरे सायडीन गेले जाल्यार बाबा अल्टरनेट आमकां कितें आसा? आमी कोणा कडेन वयतले? 21 वर्सां कशें आसलें? BJP आसली.
जर राणे अगेन जर झगडलो तूं आवाज केलो जाल्यार तुका वचपाक बीजेपी आसली मागीर खंयची तरी ऑपोजिशन पार्टी आसली. आता ती ना. आतां पार्टी ना. जेन्ना दोगूय जेन्ना एक जाले तेन्ना ऑपोजिशन उरोंक ना. पण लोकांक त्या दृश्टीन मातसो भंय दिसता कित्याक पण आमी जर विरोध केलो आनी राग काडला आपणाचेर. आपल्याचे राग काडपाचें तेंचे आसात न्हू तें राग चलता. काडटात ते हय चलता तें. म्हणजे कोणाची ट्रान्सफर करप कोणाच्या घराची कंप्लेंट करप म्हणजे वेगळे वेगळे तरेन कोणाक त्रास करूंक जाय न्हू ते करता ते म्हणून लोक मातशे भियाता ओपन येना. पूण आतां लोकांक कळ्ळां की बाबा इलेक्शनाक आमी आमचो पावर यूज करूंक शकता आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून इलेक्शनाक लोक तांकां शिकयताले कितें तें. म्हणटा जाल्यार यू आर कॉन्फिडंट दॅट यू कॅन विन दीस सीट. ऑफकोर्स आय एम कॉन्फिडंट बिकॉज ऑल द कॉमन पीपल आर दे नीड चेंज नो दॅट्स वाय आय एम कॉन्फिडंट. वॉट यू हॅव टू से अबाउट अ नंबर ऑफ पार्टीज कमिंग टुगेदर. आतां कितल्योच पार्टी येता तुका तें पयलें म्हटल्यार पयल्यो त्यो 2 मॅक्सिमम 4 आसतले आतां 8 पार्ट्यो आहाच आनी हे फावट तर TMC आनी MGPचें अलायन्स आसा. हे कितल्या बऱ्याक पडटलें. ॲक्च्युली दॅट इज अ हेल्दी सायन ऑफ डेमोक्रेसी. कितें आसा जितक्यो चड पार्टी आसतल्यो पळय तितकें कॉम्पिटिशन वाडटलें वाडटलें. आनी प्रत्येक पार्टी विचार करतली कितें बाबा डेव्हलपमेंट आपूण जर खरो केलो पॉलिटिक्स राजकारण म्हटल्यार डेव्हलपमेंट ऑफ पॉलिटिक्स न्हू पॉलिटिक्स ऑफ डेव्हलपमेंट करपाक प्रत्येक पार्टी विचार करताली आनी गरिबा खातीर म्हळ्यार गोंयकारा खातीर कितें तरी करताली कितें कॉम्पिटिशन जातलें. प्रत्येक पार्टीक जर आपूण फुडें वचूंक जाय जाल्यार कोणाक लोकां खातीर कितें करूंक जाय न्हू स्टेटी खातीर कितें करूंक दीस इज हेल्दी एज फार एज डेमोक्रेसी इज कन्सर्न. 2-3 विशय सांग पर्यायचे घेवन तुमी फुडें वचूंक शकता लोकांच्या फुड्यान TMCक लागून. एक म्हटल्यार लँड रायट्स. थंय कितें मोकाचो सिस्टम आहा. प्रेझेंट जे आमदार आसा तेंचे मोकाशे आसात. तेंच्या तेंच्या जाग्यांनी लोक रावतात थंय. तेंचे जागे घरां नांवार जाल्ली ना. त्याच बरोबर टोटल 70 आसा पळय थंय रेवेन्यू लँड म्हणजे गव्हर्मेंटाची जमीन आसा. गांव सुद्दां आसा ते रेवेन्यू लँडान आसा. घरां सुद्दां लोकांची नांवार ना. मालकी म्हणटा ती 1 इंच सुद्दां जाग्याक 70च्या लोकांक मेळोंक ना. आनी हांव ह्या विशयाचेर फाटल्या 20 वर्सांच्यान झगडटां. आमी खुबशीं मुवमेंटां ह्या विशयाचेर केल्लीं आसा आनी लोक आयज जागृत जाल्ले आसा. आनी हो लँड रायट्स जमनीचो विशय जमनीची मालकी मेळपा खातीर हो विशय आसा पळय तो बेजिकली हांव घेवन फुडें वयतलो. एक जालो. दुसरो म्हटल्यार कितें आहा बेकारी आसा. आयज होंडा इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा जावं पिसुल्लेम इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा थंय लोकलांक जॉब ना. आयज लोकलांक 80% जॉब मेळपाची गरज आसा. थंय हांव म्हणना भायल्यांक दिवं नाका म्हणना खंयच्या इंडस्ट्रीक. तुमकां कोण टॅक्निशियन जाय स्कील वर्कर जाय भायले घेया तुमी पूण 20% घ्या. 80% तो लोकांक दियात न्हू लोकल मनशाक. हे विशय आसा बेरोजगारी. जर आमी केरी गेले न्हू केरी जर दॅट इज अ कॉरिडॉर ऑफ गोवा म्हटल्यार जाता कित्याक बेळगांवच्यान लोक येता थंयच्यान येता. पूण आयज जर केरी ब्युटिफिकेशन केलें न्हू थंय इको टुरिजम डेव्हलप करपाक 70 म्हणटा तो खूब वाव आसा खास करून केरी भागात. कित्याक थंय टोटल लोक थंयच्यान येता आनी थंय जर आमी इको टुरिजम डेव्हलपमेंट केलें केरीचें ब्युटिफिकेशन केलें जाल्यार थंय म्हणटा ते लोकांचे जे बिझनस आसा पळय ते वाडटले लोकांक एम्प्लॉयमेंटूय मेळटलें. ओके. बाबा आनीक विशय ह्या दिसांनी चर्चेक आसा म्हणटा पळय तो सिनियर आनी आपूण बसोंक सोदता. सिनियर आनी म्हणटा दॅट इज आवर फॅमिली मॅटर वी वील रिजॉल्व दॅट इशू एमिकेबली. वॉट इज युअर से. तेंच्यांनी दाखोवन दिलें सत्ते खातीर आमी कितें करूंक शकता. बापूय जावं पूत हें फॅमिली म्हटल्यार अशें सत्ते खातीर कितेंय करूंक शकता. आनी जे फॅमिलीन सत्ते खातीर झगडटा ते आमचे 70 कितें सांबाळटले. म्हणजे हें दाखोवन दिता इतक्या दिसा तेंच्यांनी राजकारण जे 70 केलां पळय ते फक्त आपल्या सत्ते खातीर केलां. आपूण खुर्ची आपण सांबाळपाक केलां. लोकांच्या विकासाचें करूंक ना. म्हणजे जशें आमी जर इतिहासान गेले औरंगजेबाचें जर उदाहरण घेतलें जाल्यार तेणें बापायक सुद्दां आपल्या पिरेजान घातलेलो आपूण गादयेर बसपा खातीर. मागीर ही जी आतां जर तो जर विशय आमी पळयलो जाल्यार ते लागता हेका. वॉट इज युअर से अबाउट द इश्यूज लायक डिफॅक्शन इश्यूज लायक ह्या पार्टीनसान त्या पार्टीन उडक्यो मारता आनी वेरियस पॉलिटिकल इश्यूज कितले फायद्याक पडटले तुमकां जे इश्यूज गोंयकाराच्या मतीन गेलेले आसा आनी हे पर्यांक देखून सगळ्याक खबर आसा कितें चल्लां पळय तें गोंय. सो हे कितले फायद्याक रिगार्डींग डिफॅक्शन then jumping from one political party yes. to another political party. कशें आसा सपोज डिफॅक्शन इज नॉट प्रॉपर पूण डिफॅक्शन
इलेक्शना पयलीं आनी विन जावन मागीर डिफेक्शन करता दॅट इज टोटली डिफरंट. आतां म्हणून म्हणटा हांव पयलीं कित्याक दोनूच पार्टी आसल्यो, हय. लोकांक ऑप्शन नासलें, नासलें. आयदर यू हॅव टू गो टू द काँग्रेस ऑर बीजेपी. Correct. पूण आतां लोकांक ऑप्शन मेळ्ळें न्हू. लोकांक जी पार्टी विचारांनी सूट जाता पळय त्या पार्टीनी लोक वयतले. पूण म्हाज्या मतान कितें लोकांनी कोणूय आसा लिडरांनी करप कितें जें तुमची जंपींग आसा कितें आसा तें इलेक्शना पयलीं जावंक जाय. पूण एकदां निवडून येयलो जे खंयचे पार्टीक मागीर तुमी दुसरे पार्टीन वचोंक जायना. तें डिफेक्शन करूंक जाय. डिफेक्शन वेन वॉट इज डिफेक्शन? इफ यू गॉट इलेक्टेड फ्रॉम वन पार्टी ओके. and after winning you are going to defecting that party and going to other party, that is defection. इलेक्शना पयलीं खंयचे पार्टीन गेलो जॉयन जालो दॅट इज नॉट द डिफेक्शन. ओके. वॉट इज युअर फायनल मेसेज टू युअर वोटर्स? तुमच्या वोटरांक तुजी मेसेज कितें आसतली? हांव आमचे पर्यांच्या सगळ्या वोटरां कडेन मागतां की जे 50 वर्सां एकेच फॅमिलीचें राज्य आसा आनी आमचेर तेंच्यांनी खूब जुलूम केला, अन्याय केला, आमकां आमचो सन्मान दिवंक ना, अधिकार दिवंक ना. हो जर अधिकार मेळटलो आमकां जर आमी सन्मान मेळटलो जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन आयज म्हणटा तो बदल म्हणटा तो 70रीन घडोवंक जाय. आनी म्हाका खात्री आसा म्हाजे जे मतदार आसा, म्हाजे जे भाव आसा, भयणां आसा पर्यांची, हे फावटी जागी जाले आनी बदल हो घडटलो.